घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5. या सकाळच्या वेळा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ दिवया कित्याक हो दीस ताणें आमकां फावो केला. ही घडी वेळ घडी ताणें आमकां दिला ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकण्या ताका आमी दिनवासुया. ह्या सकाळच्या वेळा जेजू आमच्या जण एकल्या लागीं उलोवंक आशेता की अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान ताचे दांपाण घाले आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका. तो म्हाका मानवाला ताका तुमी ऐका ताका तुमी ऐका ताका तुमी ऐका. आज आमी जेजूक आयकूया. जेजू कितें म्हणटा जेजू कितें उलोवंक आशेता आज जेजू कितें आमकां शिकयता तें आमी आयकूया. आज म्हज्या मोगाचेर पयलो जागो जेजूक दिवया. पयलो जागो ताच्या उतराक दिवया. तो कितें सांगता तें तुमी आयका. परत म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर म्हणटा की हो म्हजो मोगाचो मानवाला ताका तुमी आयका. वर्स 6. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. वर्स 7. तवळ जेजू तांचे सरशीन येवन तांकां आपोवन म्हणालो उठा भिया नाकात उठा भिये नाकात. म्हज्या मोगाचेर शीस ओमते शेवटाले तेन्ना जेजू येवन आपोवन तांकां जण एकला म्हणा लागलो की उठा भिया नाका. आपोवन जेजू म्हणा लागलो की आयचे दिसा आमकां ह्या लायनीर आसल्या ह्या सकाळच्या वेळा जण एकल्यांक देवाचें उतर म्हणटा उठा भिया नाका. कितें म्हणटा उठा भिये नाकात. कितें म्हणटा उठा भिये नाकात. कितें म्हणटा उठा भिये नाकात. खंयची भिरांत आज आमच्या जिवितान आसा. खंयचे कश्ट असकत काय आज आमी कश्टान पड लावून जावं फ्रो आज आमी शेवटा लावून जावं फ्रो तो जेजू आमच्या लागीं येते आसा म्हज्या मोगाचेर आनी म्हणटा की उठा भिया नाकात. जाण आपोवन म्हणटा की तो उठा भिया नाकात. तो जेजू ह्या सकाळच्या आमच्या सांगाता आसा म्हज्या मोगाचेर. आज आमी खंयच्या वस्तून सांपडला भिया नाकात. कित्याक म्हणल्यार थंयतान भायर करचो जेजू शीस ओमते शेवटाल्या वेळा जेजू शांत रावूं ना पयस रावन पळोवंक ना. जेजू तांच्या लागीं गेलो आनी आपोडले आनी म्हणा लागली उठा भिया नाका.
आज तोच जेजू म्हज्या मोगाचें, तोच दयाळ धनी, तोच काकूदार देव, तोच आमचो स्वामी सडवंदार जीव दत्तार आज जण एकला लगी लायनी रस्त्या तुमच्या लगी मा तुमच्या कुटुंबाच्या सहज सांद्या लगी तोच जेजू येता आनी म्हणटा की पुता बाये बावा भिया नाका, उठ उठ, ती सुवात तुजी न्ही, हांवें तुका उठयला. आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या जेजूचे दिश्ट कांचोवया ह्या गायनाद्वारे म्हणया प्रत्येक तरान जेजू आज म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या जिवितांत ये म्हणून एक घडी दोळे धांपया आनी ते जेजूचे मुखामोळ आमच्या काळजांत हाडया आनी प्रत्येक आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीच्या मुखार जेजूचे मुखामोळ हाडया. त्या जेजूचेर पातय येवया, त्या जेजूचेर भरोसो दवरया, त्या जेजूचेर पूर्ण पातयेवणी दवरना सांगाता म्हणया वेळार. गुटमान म्हज्या घरान म्हज्या, गुटमान म्हज्या गुटमान म्हज्या घरान म्हज्या, घरान म्हज्या, काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या, काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या जेजूस रावू दी, जेजूस आमचो आसो हर एक वेळ जेजू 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 तू ये, वय जेजू रावोंक जेजू तू ये, जेजू जेजू तू ये, जेजू जेजू तू ये, रावोंक जेजू तू ये, रावोंक जेजू तू ये, जेजू जेजू तू ये म्हणून मागया. जेजू जेजू तू ये, रावोंक जेजू तू ये, रावोंक जेजू तू ये, जेजू मोगाळ तू ये, जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ तू ये, आयसो दीस जेजू आम्ही तुझ्या हातात समर्पित आहोत जेजू. तोच आमचा आसो आधार भरोसो जीव दत्ता. रावोंक जेजू तू ये, जेजू जेजू तू ये, रावोंक जेजू तू ये. तुझ्या मोगाचें जेजू आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या कुटुंबांत आज तो रावूंक येवन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरेन दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया ते जेजू कसो आमी अर्घा दिवया आनी वाकण आनी दिनवासया. हांव अन्सिता मंगळूरतान उलयतां. म्हजी 3 साक्स दिवंक हांव आशेतां. हांव फर्स्ट पियूंत शिकून आसा. मिड टर्म एग्जाम कितले टफ आसले की हांव पास जायना म्हणून चिंतिनातिल्लें. पूण हांव देवा कडेन मागतली आनी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागतली आनी एग्जाम बरोवच्या पयलें देवाचें उतर सांगून एग्जाम बरयतलें. पूण इतले टफ आसले की हांव जस्ट पास जाल्यार पुरो म्हणून मागतली. पूण देवान व्हड आजाप केल्ल्या परी म्हाका बरे मार्क्सान पास केला. देखून हांव अर्गांनी होगलाप दितां. आमकां देवाच्या उतराची वळख करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या दाडाची. म्हजी दाडा बायला गांवांत काम करता. तो 7 वर्सां जावन एकच कडेन काम करना आसल्यार सांबाळ चड करूंक ना. आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सदां वाचून आसल्या. ह्या म्हयन्यांत दाडाच्या धन्यान दाडाक सांबाळ चड करता म्हणून सांगलां. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गांनी होगलाप दितां. तिसरी साक्स जावन आसा म्हज्या मम्माची. म्हज्या मम्मीच्या कामा कडेन एक दुसरी जातीची स्त्री आसली. तिका काजार जावन 12 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचे देणे नातल्ले. आमी सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ब्रदर प्रकाश भुरगीं नातल्ल्यांक मागता आसतना आमी तिच्या पासत मागतल्या. आतां ती प्रेग्नंट म्हणून रिपोर्ट आयला. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गांनी होगलाप दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.
प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव गॉडविन. हांव पुत्तूरतावन म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीच्या हाताच्या बोटार 2 वर्सां तावन किलो आशिल्लो. वखद केल्यार गूण जावंक ना. ती सदांच दनपाराच्या आराधना वेळार मागताली. आतां तो किलो गूण जाला. आमी धन्य देवाक काळजां तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सम्या जेजो, होगलाप तुका सम्या जेजो. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. सकाळी 5 बासोणी आमी प्रत्येक वडा तळान उसारया. प्रत्येक तरान आज म्हणटा की जेजू आपल्या शिसांक प्रत्येक तरान तो म्हणा लागलो की उठा पियानाकात, उठा पियानाकात. आज ते उतार आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत, आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी आज ते उतार जागे आसूं दी, जागे आसूं दी. सांगाता म्हणया लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 11. हांव तुमच्या मदीं म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो. साम चॅप्टर 25 वर्स 3. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना, पूण कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस पर तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांभाळ, तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 25 वर्स 17. आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. आनी 2 टेस्टमनी आसा, आयकुया. आनी जे कितें हांगा देवान केला प्रत्येक ताच्या महिमे खातीर, ताचे रास बांदून हाडच्या खातीर ताकाच जावं अर्गां, स्तुती, होगळाप, महिमा. म्हजें नांव टिना. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या मम्मीक पेंकार्ड दूख आशिल्ली, तिका कांयच तांकां नासलें. हांवें एक दीस डिवायन मर्सी ग्रुपाक कॉल केलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. हांवें तें उतार वाचलें. आतां म्हज्या मम्मीची पेंकार्ड दूख गूण जाल्या. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या आवय खातीर मागिल्ल्या डिवायन ग्रुपाक अर्गां दितां आनी देवाच्या आशिर्वाद तांचेर मागतां. हांव सावदीतान उलोवन आसा. म्हजे कझिन सिस्टर 2021 डिसेंबर 8 विजिटींग विजार दुबय गेल्लें फॉर द पर्पज ऑफ जॉब. विजिटींग विजा एक्सपायरी जाताच परतून रिन्यू करन 1 year म्हणसर ते कंटिन्युअस काम सोदून आसले. तेणी इसतना मुस्त इंटरव्यू अटेंड केले, बट खंयचेंय काम जावना. बट खंयच्या कारणाक लागून ताणें भरवसो सांडूना. म्हज्या पर्सनल पिटिशनाक मेळिल्ले कोटेशन्स हांवें सदांच ताका एक बरें काम मेळून दी म्हूण उडास कळन डेयली वचतलो आनी हांवें ताका काम मेळिल्लें टेस्टिमोनी दिता म्हूण बसयल्लें. सो एट लास्ट फायनली ताका एक नोव्हेंबर मंथान बरें काम जालें आनी 28 नोव्हेंबर आयच्या दिसा कामाक जॉयन जालें. उपकार फावो करून दिल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आय शल फॉलो यू एवरी डे ऑफ माय लायफ. आमेन. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमोनी जावन आसा. म्हजी पप्पा आनी मम्मी दोगांय उलोवणें मस्त उणें आशिल्लें आनी उलयल्यार दोगांय झगडे करून पडटले. हे आमी सुमार वर्सां तावन पळोवन आमकां पुरो जावन गेल्लें. सो वन डे हांवें म्हज्या सिस्टरा कडेन डिस्कस करून हांवें आनी म्हज्या यंगा सिस्टरान दोगांयनी सेरवून पिटिशन्स घालून मागून आशिल्ल्या. आज एक 7 म्हयने जाले आनी दोगांय समाधान आसात आनी उलोवन आसात. आमचे मागणे आयकल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आय शल फॉलो यू एवरी डे ऑफ माय लायफ. आमेन. म्हाका मेळिल्ले कोटेशन जावन आसात. साम 40:13, साम 4:6, साम 91:15, साम 4:6, साम 95:7, साम 94:14, एक्सोडस 14:14, आयझाया 48:17. थँक यू जीजस. म्हज्या मगच्या मोटवानी आल्या सकाळच्या वेळा करता आसतना स्टार्टिंग वाचले ओळी अनेक पटी आमी आयकुया. प्रत्येक तरान मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5 एक पटी अपुरबायन आमी वाचची आनी आयकुया. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपण घाले आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत. कोण जावन आसा? जेजू. कोण जावन आसा? जेजू. हो म्हज्या मोगाचो पूत जावन आसा. तो म्हाका मानवाला. बाप म्हणटा तो म्हाका मानवाला. ताका तुम्ही ऐका. आज कोण आयकूंक जाय आमी? जेजूक आयकूंक जाय. ताणें सांगले उतार आयकूंक जाय. म्हणजे पहिल्या सुवातेर आज आमी आयकूंक जाय. जेजून म्हणला की
जस प्रत्येक एकामेकाचो मोग करा. आज आमी आयकूंक जाय. आमचे दुस्मान काय आमी पयस करूंक जाय. जेजून कितें सांगलां तें आमी आयकूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा मोठो नियाळ आमच्या जिवितान आमच्या भितर आसली थोडी संवयो, थोडी अस्कतकाय भायर काडणं आनी जेजू थंय आमी एक जावन रावूंक जाय. जेजू थंय आमी आज एकपणान रावल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर तेन्ना जेजूचे उतार आमी आयकूंक शकता. आमचे कान तेन्ना उक्ते जाता मात्र न्ही, ते उतार आमचे भितर रिगता. मुखार ताळो ऐकून आ. शीस इतले भियेले तो की ताळो आयकून शिसितले भियाले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. ओमते शेवटाले. हा, तवळ जेजू तांचे सरशी येवन तवळ जेजू तांच्या सरशीन येवन पळया. जेजू पळया, जेजूचे काळीज पळया. जेजूचे काळीज, ताका जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाचे म्हणटा. कित्याक जेजूचे काळीज बोळ्या आनी खालत्या काळजाचे जावन आसा. तांकां आपण म्हणालो, तांकां आपोण म्हणा लागलो. एक एकला आपोण म्हणा लागलो की उठा भिये नाका. भिया नाका. पळया म्हज्या मोगाचेर जेन्ना ते भियाले, कश्टाले, कितें जातला कांयच कळीत ना, एकदम ते दसपोर जाले. हांगाय पळया म्हज्या मोग तो कोडकार जेजूला घेवन म्हणटा की सायबा तुका मोन आसल्यार म्हाका बरो कर, म्हाका बरो कर. जेजू कितें म्हाका मोन आसा तूं बरो जा ना. जेजू म्हणटा, वेता तेजे कोडेक हात लायता, ती पिडेक हात लायता आनी म्हणटा म्हाका मोन आसा तूं बरो जा. देव उतार म्हणटा की आमकां तक्षण ताचे कोड नितळ्ळे. तक्षण ताचे कोड नितळ्ळे. हांगाय पळय शिसा लागीं वेता जेजू, आपोडटा. आमचो जेजू म्हज्या मोगाचेर आमच्या लागीं आसो, आमकां उठोवन सो, आमकां उखल सो. थंयच कावजेच्या पिड्यान पडोवंक दिना, थंयच आमकां सांपडोन पडोवंक दिना. पळया म्हणजे लागीं गेलो, ताका आपड लागलो आनी कितें म्हणा लागलो, उठा भिये नाका. उठा भिया नाका, उठा भिया नाकात. म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसाराच्या जायत्या भिरांतीन आमी आसा, अस्कत काय नासा. दिसान दीस म्हज्या मोग कश्ट, दूख, इराय, बेजाराय आमकां दोस्ता आसतना आमचे भितर भिरांत वाडोवन वाडोवन मुखार वेता. आनी काल्पनीक काणी कोणी म्हणटा कितें केलां, तशें केलां, अशें केलां, थंय आयला तुमगेर कोणी. म्हणजे आज जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा, जण एकल्याक म्हणटा. आज तोच जेजू आमच्या घरांत, कुटुंबांत, आमच्या बिझनेसांत, आमच्या घराब्यांत, मात्र आमच्या वेव्हारांत तो त्या जेजूक आज आमी आपय ताचे आयकवया, ताका आपोवया. तो आयला ह्या संवसारांत म्हाका तुका जण एकला सुटका आनी सडवण दिवच्या खातीर. तो आयला आज आमच्या भितर भिरांत काण उडोवच्या खातीर आनी धैर्यादीक सकत, धैर्यादीक पवित्र आत्मो आमच्या भितर दवरच्या खातीर. मात्र न्हय, आमी ताची भुरगीं जावन सदांच ताचे नदर लावन चलोवंक आज जेजू आमकां जण एकला आपोवणें दिवंक आयला. हालेलुया, हालेलुया. हे आमी मानून घेवंक जाय. जेजू कित्याक आयला, जेजू कित्याक आमच्या जिवितान आयला. आज म्हज्या मोगाचेर आमी ताच्या सांगात रावचे म्हणून, ताचे ती एक जायचे म्हणून, ताच्या मोगाक आमी अनुभव करीचे म्हणून. मात्र न्ही, आमी जण एकल्यानी सासणीची बी जोडगेचे म्हणून ही बापाची खुशी जावन आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक जण एकल्या खातीर बापान समर्पण दिला. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर आज प्रत्येक थरान आज मोठो नियाळ करता आसतना आमी ह्या नियाळांत आमी थीर रावया, ताचे आयकवया. कित्याक जेजूचे आज आमी आयकवया. जेजू ह्या संवसाराक आमकां जण एकला सुटका आनी सडवण दिवंक आयलो. आज आमचे भितर सगळे भिरांतीक, अस्कतकायक, असमाधानीक, इरायक, बेजारायक, खंतीक आज जेजू म्हणटा की तुमी भिया नाका, तुमी भिये नाका. तुमी भिये नाका. भिया नाका, भिया नाका. आज भिया नाका म्हणलो जेजू आमच्या सांगात आसा. आज म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस ब्रेस्तर असो दीस तुमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. भिया नाकात खंयच्या वस्तू की, पिडेक जावं दी, कश्टाक जावं दी, असमाधानाक जावं दी, इरायक जावं दी, उसामळाच्या सगळ्या मोडाक तुमी भिया नाकात. जेजू तुमच्या सांगात आसा, जेजू तुमच्या लागीं आसा, जेजू तुमच्या थंय आसा, जेजू तुमच्या बराबर चलते आसा. आज एक्सपिरियन्स करया, अनुभव करया म्हज्या मोगाचेर. ते जेजू थंय आज एक जावन रावी. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया, आमचो हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया, ना जाल्यार आमच्या काळजात दवरया. मोगाळ आज जेजू तो आमच्या सांगात आसा. हर एक वेळा चलोन आसाय, आमी पडटना आमकां उखलना साय, आमी शेवटाल्या वेळार कश्टाक दुखाक शेवटाल्या वेळार तूं परत म्हज्या जेजू आमकां उबें करना साय. जेजू आज तुज्या मोगा सांगात रावूंक, तुजे त्या पातयेणी दवरूंक, तुजें आयकूंक आज म्हजे कान आनी म्हजे काळजाची दारां उक्ते कर जेजू.
तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजी अस्कत काय कावचुनी भिरांत असमंद निराराय बेजाराय आमचे तोंड पयस कर जेजू. जेजू तोच म्हजो आसरो, तोच म्हजो बरवसो, तोच म्हजो जीव दातर म्हणून आज तुका हांव आराधन करता, वाकणता आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो सुम्याक आमी स्वीकार करूं, ताजो जल्माचो दीस आचरण करूंक आमी आत्मिकान तयार रावया. त्या सुम्या सांगता एक जावन रावया. जण एकल्यांक आज आशिर्वादचो दीस तुमकां फावो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव म्हजी साक्ष दिवंक अशें येता. आमी नाड तंती आयकून जिवन करतल्या. एक 3 हप्त्यात आमचे तंती आयकूनच वचोनात. मागीर हांवें ब्रदराक मागूंक सांगलें. ब्रदरान जेजूचे उतार दिले. येशाया 41 वर्स 10, येरेमिया 29 वर्स 11, यहोशुआ 1 वर्स 9 ही हांव रिपीट करत आसली. एक 4 दीस जायना उपरांत फांत्यार एकलो येवन आमच्या हाली सकट तांत्यां ताणेंच काणयली. इतले व्हडा अजाप म्हज्या सोम्या जेजून केल्ल्याक त्रयेक देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच हें मात्र न्ही, म्हज्या कुटुंबांत जायतीं अजापां म्हज्या जेजून केल्यांत. अजापांनी म्हजें कुटुंब चलयता म्हजो सोमी. इतल्या म्हज्या सोम्या जेजूक अर्घ आराधन म्हज्या पवित्र आत्म्याक अर्घ दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागून आसच्या ब्रदराक, डिवायन मर्सी ग्रुपाक, सर ह्या जगाक देवाचे विस्नार आशिर्वाद हांव मागतां. अर्घां तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रांसीस. हांव मुंबय अंधेरींतल्यान उलयतां आनी हांगासर म्हजी दुसरी फावटी साक्ष दिवंक मुखार आयलां. पयलीं हांवें एक साक्ष दिल्ली ऑन लायव्ह. तें ब्रदर प्रकाशाक हांवें म्हणजे पिटिशन घाल्लें एक बरें कामा खातीर. ताणें म्हाका वर्ड दिल्लें, वर्ड ऑफ गॉड, तें रिपीट करून म्हाका एक बरें नवें काम पाव जाल्लें. आनी तें जावन आसलें हॉटेलांत. आनी त्या हॉटेलांत काम करनासतना थंयसर युनियन आसलें तें आमकां गोतून नासलें. युनियन आसल्यान युनियनाचे मनीस आमकां नवे भरती जाल्ल्यांक भारी कश्ट दिताले. तशें जाल्यान हांवें चिंतलें म्हाका आनी मुखार हांगा म्हजें फ्युचर बरें दिसना. त्या देखून हांवें देवा कडेन परतें मागूंक सुरू केलें. देवा म्हाका बरें काम पाव कर. त्या कामान म्हाका एटलिस्ट म्हाका एका आयताराची हॉलिडे मेळून एटलिस्ट आयताराचे मिसाक हांवें हजर जावंक. तशें हांव कोंकणी कोयरांत आसलो. म्हाका त्या कोयराक आनी प्रॅक्टिसाक आनी पुरो वचूंक जायनासलें ह्या हॉटेलाच्या कामा निमती. त्या देखून हांवें जें कितें देवा कडेन मागलें आज म्हाका तें देवान म्हाका फावो केल्लें आसा. आनी हांव आतां एक नवें कामार जॉयन जावन आसा. पयलेंचें की बरें आसा काम आसा आनी म्हाका हर एक शनवारा आनी आयतारा 2 दीस हॉलिडे आसा. तशें जाल्ल्यान म्हाका कोंकणी कोयराक वचून प्रॅक्टिसाक वचून तशेंच हर एक आयतारा कोंकणी कोयरान म्हाका पात्र घेवंक साध्य जाल्लें आसा. हें सर म्हाका उपकार देवान इतलें व्हडलें उपकार देवान म्हाका फावो केल्ल्या खातीर म्हणजे धन्य देवाक म्हज्या कालते कळटान अर्घां दिता आनी होगळा दिता. आनी म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां तांच्या मिसाव कार्याक सर बरें मागतां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शैला. पयल्यान धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गांव दितां. जेजून म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ले आश्चर्यां सांगूंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष म्हजें हर्नियांचें ऑपरेशन आसलें तें बऱ्यान जालें आनी आतां हांव बरी आसां. म्हजी दुसरी साक्ष आसा म्हज्या व्हड भयणीचें पांयांचें ऑपरेशन आसलें. पर ताका डॉक्टरान 2 पांयांचें करूंक सांगिल्लें. तें 2 पांयांचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आनी आतां तें बरें आसा. म्हजी तिसरी साक्ष आसा म्हज्या ल्हान भयणीक आपल्या खुद्दाचें घर करूंक जाय आसलेलें म्हणून मस्त तें मागोन आसलें. आमी सगळीं ताच्या पासत मागोन आसल्या. आतां ताका बरें ताचे पसंदाचें ताका घर मेळ्ळें. चवथी साक्ष आसा म्हजें गॉड चायल्ड. ताका बी आपलें घर करूंक आसलें
आमी जेजू लागीं मस्त मागोन आसलें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी रिपीट करनत आसलें सगळीं. आतां ताका तेजें खुदाचें घर बी जालें. 5वी साक्स आसा म्हज्या धुवेक बरें काम जाय आसलें. जेजून ताका बरें काम फावो केलें. म्हज्या कुटुंबाचेर जेजून केल्लीं साबार आचार्यां आनी आशिर्वादां घाल्लीं. जेजूक हांव काळजांत थावन आर्गांव दितां. जेजूचो मोग कितलो बरो म्हूण आमकां कळीत केल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. हांव आयरीन मिरा रोडतावन उलयतां. म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. हांव ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर घरांत पडून म्हजें स्पायनल कॉर्ड फ्रॅक्चर जाल्लें. हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जावन 1.5 म्हयनो कंप्लीट बेड रेस्टार आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड इसान रिपीट करतेत आसल्या. आतां हांव इल्लीं बरी जावन आयल्या. म्हजें आनी एक साक्ष, म्हजो पूत सप्टेंबर 4 तारखेर कॅनडा एज्युकेशनाक गेला. तो ताचें शिकप आनी काम करन आसा. देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक आमच्या खातीर मागिल्ल्या दराळ आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सोमया जेजू. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.